बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 9:7 9वी ओळ, साम 97 वर्स 9. कित्याक तूं सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार भोव व्हरतो, सगळ्या देवा प्रास श्रेष्ठ. वैमगचनो भोव व्हरत्या आनी श्रेष्ठ देवा मुखार आमी हजर जाल्या. तसम्याक आमचे मदें आज ताका आराधन करूंक नामान करूंक तोच हजार जाता भोव पवित्र सक्रामेंतान. तर आमी दिंबी गेल्या आनी त्या सुम्या समोर आमी रावया ताच्या हजरपणान. तो आमकां मेळोवंक येता आसतना ताका आमी मेळया. गावया आमी गीत C10 पेज 89. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. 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 रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. ही सोमी आमकां मेळोवंक आयला. ताका मेळया, ताचे संगी आमी रावया, एक जावया. ताच्या हजरपणान ताच्या एकवटांत आमी रावया. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो तुजे थंय संतोसलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी असो मोग करो. तो बरो आनी सांबाळता तसो. ताची कृपा आवडती, दया आवडती. तसमी आतां संतोष पावया ताच्या हजरपणान. तो आमचे मदें आयला. उंड्या रोपाकाल क्रोस हजार आज आमकां पळोवंक, आमचेर दीश घालूंक, आमकां बरी करूंक, आमकां ताच्या मोगान बरोवन ताच्या एकवटान आमी आसूंक, एकामेकाच्या एकवटान आसूंक कृपा दिवंक तो हजार चला. ताका आराधन करया, मान करया, आमचो समी म्हणून वळखून ताचे समय आमी रावया. मोग तुजो करो जीव पासून दिल्लो. मोग तुजो करो जीव पासून दिल्लो. सासनीक तो मीत मेर नासलोलो. सासनीक तो मीत मेर नासलोलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगिंचो म्हजो इश्ट जालो. हालेलुया, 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 हालेलुया.
आमचे मध्ये जार चल्ल्या उंड्या रुपा काल करो सजराशा देवा देवांचो देव रायचो राय बोवडतो श्रेष्ठ तरी आमचे गदे समया या उंड्या रुपा काल हजाराशा आमचे मध्ये आमचे सवय रावंश आमकां तुज्या कृपेन बरच्या समया तुका आराधन मान आनी महिमा आमी करता तुका ना समया आमी वळखता तुमचो समी म्हणून सर्वंदान म्हणून सर्वस्व म्हणून मानून घेता आराधन मान आनी महिमा तुका आतां आनी सदां सर्वदा हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वैमोगाच्या नवो समयाच्या जरपणांत आमी आसतना आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकोंक मेळटा सिराकाच्या ग्रंथांत अवस्वर 40:8 पयली वोळ तावन 14वी वोळ पूण प्रत्येक तरान 12 तावन 14वी वोळ आमी वाचता एलिशा प्रवाद्या विशयांत एलिशा प्रवाद्या विशयांत अशें बरयल्लें आसा. सिराक चॅप्टर 48 12-14. एलियाक एका भोवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या आत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितान खंयच्याच अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दमोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नातलें आनी मरणांत लागून ताचे कुडीन प्रभात केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केलीं आनी मरणांत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्ल्यो. पळया मगचनो देवाचो मनीस देवाचे प्रवादी जेन्ना आमी देवा थंय आसा देवाच्या कृपेन सरपणांची येता आमकां कितेंच असाध्य ना. देव आमचे थंय काम करता ताची कृपा आमचे थंय काम करता. एलिया आनी एलिशा प्रवाद्यां थंय एक तरेन एलिशा विशीं आतां आमी वाचलें ताका कितेंच करूंक जायना म्हूण नातलें. मरणान सयत ताणें अजापां केलीं. ताच्या मरणा उपरांत सुमयाची कृपा वर्ती जावन आसा. प्रवाद्यां थंय ताच्या भक्तां थंय ताच्या सांतां थंय वा आज आमचे थंय तीच कृपा दिसून येता. तो देव व्हरतो पवित्र आमकां तशेंच करता. देखून आज एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ते देवा मुखार आमी आसा. येदो व्हडलो देव तरी सर सर्वश्रेष्ठ आनी सर देवा प्रास व्हरतो. सगळ्या संवसारार तो व्हरतो तरी आमकां मेळोंक येता. आमकां ताची कृपा दिता. ताच्या मोगान भरता बेसांवांनी भरता आमकां ताचे बरी करता. तर त्याच सुमयाक सर्गांत दिवन आमी गवया गीत B56 पेज 65. तूं पवित्र देव आमी इस्रायलकडच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तूं. ताका स्तुती करया ताळयो पडून संतोशान. तू पवित्र देव तू पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तूं पवित्र देव. तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव. हालेलुया होसाना हालेलुया. सुमयाक हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया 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 होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया. हळीहळू निरंतर देवाकार गाणुया. ताच्या भक्तां थंय ताची कृपा आवडते. ताची स्तुती करतल्या थंय ताची कृपा आवडते. पावलाक सिलासाक सयत बंदेन मेळोंक गेलो देव. तांकां सोडयलो देव आज आमकां सोडका सोडवंक दिवचो देव. स्तुती करया ताची.
पौलकानी सिलासाक बंदींतले सुटयले पौलकानी सिलासाक बंदींतले सुटयले बंदी स्तुती करताना सोडवून दिव तूं आयलोय बंद स्तुती करताना सोडवून दिवंक तूं आयलोय देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं तूं पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया पवित्र आणि वर्थ्या देवाक सर पदवेदारा हालेलुया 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 होसाना हालेलुया हालेलुया स्मया तुका हालेलुया तुझे नाव सदैव सावर सुलन साम शुदे हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया निरंतर स्तुती करूया त्याच्या भक्तांतही त्याची स्तुती करतल्यांतही त्याची कृपा दिसून येता प्रगट जाता शद्राक मेशाक अबेदनेगोच्या आखट्यांतले त्या क्रूर रायाच्या हातांतले सोडयलेलो देव आमकां सुटका दिता सोडवून दिता त्याची स्तुती करूया निरंतर शद्रक मेशक अबेदनेगो उजांतले राखले शद्रक मेशाक अबेदनेगो उच्चांतले राखले उजा स्तुती करताना थंडवारे ते भरले उजा स्तुती करताना थंडवारे ते भरले देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुटका दी देवा आमकां सोडवून दी पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव पवित्र देव तूं पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव तूं पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करसो देव तूं पवित्र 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 हालेलुया सर्व हालेलुया होसाना हालेलुया पवित्र देवाक वर्थ देवाक हालेलुया आमचे मध्ये करो सदा आशा हालेलुया उड्या रूपाकाला संपा पळोवंश देवाक हालेलुया ताची स्तुती करतल्यांक विशेष कृपे देण्याने बक्षा देवा सुडका सोडवून दिवंश देवा हालेलुया ताच्या कृपेन आमकां रक्षा सांबाळच देवाक सलोन वर्ष देवाक हालेलुया होसाना हालेलुया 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 होसाना हालेलुया स्तुती करूया हालेलुया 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 लॉर्ड we thank you we praise you we glorify you तुझे नावर सिताव नावरताव दीन वसाव तू देव देवान सो देव रायन सो राय वैस जायन सो वैस सोर देवान प्रास वर्तो श्रेष्ठ सगळा संसारार बोवर्तो हालेलुया तुका ओगळा महिमा आणि स्तुती तुका बोवर्त्या देवा सोर पदवीधराम शिमदे करो सदराशी आमकां कृपेन वर्षा आमकां सलोन वर्षा आराधन मान आणि स्तुती तुका हालेलुया आमचो देव कितलो व्हरतो भोव श्रेष्ठ सगळ्या देवा प्रा श्रेष्ठ तरी आमकां मेळोंक येता भोव कलतो तो भोव व्हरतो तरी आमी खंय आसा थंय आमकां मेळोंक येता आज आमी स्तुती करतना ताची उडवीक चडना तो पुगाना आमी स्तुती करिना जाल्यार तो भावना
कित्याक तो देव ताचे तें कसलीच बदलावन ना, पूण ताची स्तुती करतल्यान थंय, ताची भक्त करतल्यान थंय ताची कृपा दिसून येता. एलिया आनी एलिशा थंय प्रवाद्यान थंय दिसून आयली. आज तुजे थंय आनी म्हजे थंय दिसून येता. ताची स्तुती करचेंच आमचें भाग जावन आसा. हेच्या वंजलांत मत्तेवस वंजलावस वर्स 8वी ओळ जेजू म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 6:8 जेजू मागण्या विशयी शिकयतना अशें सांगता, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. आपणा लागीं मागचे आदींच बाप तुमकां कितें गरज आसा तें तो जाणा. वैमगचनो एकलो मनीस म्हाका एक आडे रितीरेंत मेळ्ळो. हांव रितीरे गेल्ल्या वेळार तो म्हणलो, सवाल करी लागलो, जर देवाक बापाक मागणें आमी करचे आदींच कळीत आसा सगळें, तर आमी मागचें कित्याक? वाय आर वी प्रेयिंग? हांवें ताका जाप दिली, तो एक कुटुंबाचो मनीस, काजारी, बायल आनी भुरगीं आसो. देखून ताका हांवें म्हळें, तूं एकलो बापूय, तुका एक कुटुंब आसा, कुटुंबाचो तूं वडील, आनी तुका भुरगीं आसा, तुज्या भुरग्यांक कितें जाय तूं जाणाय. एक बापूय जो जबाबदारी घेता कुटुंबाची तो जाणा. ताच्या भुरग्यांक कितें जाय आनी त्या भुरग्यांनी विचारिनातल्यारय तो तांकां दिता. आनी ल्हान आसतना बिलकूल तांकां विचारूंक जायना, उलोवंक जायना भुरग्यांक. तांकां कितें जाय, कितें तांणी नेसा जाय, कितें खायचें, कितें करी जाय, सगळें वडिलां जबाबदारी घेतात. आनी बापूय तशेंच भुरग्यांचो मोग हुस्को ताका आसा, वेळा वेळा कितें जाय सकट दिता. पूण हें भुरगें वाडोवन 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 येतना उलोवंक शिकतना उपरांत बापायक सगळें कळीत आसा जाल्यारय हें भुरगें येवन बापाय कडेन विचारी जाल्यार, बाबा म्हाका हें जाय तें जाय म्हणटना भुरग्यान विचारलें आयकोन बाबाक या खंयच्याय बापायक मोग करच्या, जतन घेवच्या, जबाबदारी घेवच्या बापायक बेजार जायना. पगार बापाय संतोश भोवता आपल्या भुरग्यान म्हजे कडेन विचारलें म्हणून. तेच परी आमचो बाप ओडलो तो सोर देवामरास व्हरतो, सोर पदवेदार, पूण ताच्या भुरग्यांनी आज मागा जाय म्हणून तो आशेता. ताची खुशी. आमच्या बाबाक, आमच्या बापायक आमचो ताळो आयकूंक जाय. देखून ताच्या भुरग्यांनी स्तुती करी जाय. आज कितलींशीं जाणां स्तुती करनात. तांचें मन, तांचें काळीज बंद जालां. वी हॅव बिकम व्हेरी टायट. आमी स्तुती करना. काल्याक करीजे, काल्याक आमी थोड्यांनी म्हणचे बोबो घालीजे. बोबो घालचे न्ही, पूण आमचो ताळो देवाक आयकूंक जाय. आसाच्या भुरग्यांनी स्तुती केल्ली, स्तुती करची भुरगीं ताका जाय. आसाच्या भुरग्यांनी ताका वळखल्यार, स्तुती केल्यार, मागल्यार ताकाय संतोश जाता. इज हॅपी. तो पळयता वयर थावन, कोण म्हजी स्तुती करता, कोण आसा तो म्हजो भुरगो, म्हजें भुरगें आज म्हाका उलो मारता, आज म्हाका वळखता, आज म्हजी स्तुती करता. आज तोंडान न्ही, ओंठांनी न्ही, सगळ्या काळजान आनी मोनान. आनी देवाक इतलेंच जाय मोगाळ भावा आनी भयणी. जेजूच्या एक वडान आसले आमकां तो कितें आशेता, इतलेंच आमी स्तुती करीचे म्हणून. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, इकडे भोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज सुमयाची कृपा मागया. आज आमची परिस्थिती कितेंय आसा जावंक बरो. आज आमकां मातसो कश्ट आसात, तत्वार आसात, पिडा आसा, खंत आसा. आज जायते रीण, जायते संकश्टांत आमी सांबाळल्या. आमी वैयक्तीक वा कुटुंबांत वा आमच्या समस्यांत सवार तरेनी आज आमकां अडचणेंत दवरलां. आनी हे कोणें अडचणेंत दवरलें? आमकां सैतानान बनायलां, ताच्या फोटींनी दवरलां. पूण आमचो देव, आमचो बाप आशेता आमी ताची भुरगीं जावन आज ताची स्तुती कर, ताचे कडेन विचार. तो जाणा आमकां कितें जाय, पूण आमकां मेळोवंक येवचो आमच्या. आमी खंय आसांव थंय, खंयच्या परिस्थितींत आसांव थंय आमकां बरें करूंक, आमकां उखलूंक, आमकां आज ताची कृपा दिवन एलिया एलिशा बरी ताचे प्रवादी त्या बरी आमी तसो लोक ताची परजा जावन आमी ताचे एकवटान जीय जाय. ही देवाची खुशी, हें देवाचें येवजण. तर आज आमी तें पातयेवया, एक घडी बोर दोळे धांपया आनी आमकां समर्पण करया. जें कितें आसा आमच्या जिवितांत, कुटुंबांत, आज आमकां कितें पयस करता तें सगळें कांत, बेजाराय, पिडा, शिडा, तत्वार सगळें ताच्या हातांत घालया. तो बापूय आमचो,
तो बाब आमचो, तो आमचो डॅडा, आमचे विशयी चिंता आमी मागशा की चिंचा की चड बऱ्यांतलें बरें दिता. पळय आमकां कितें जाय तो सगळें जाणा, तरी आमी विसारी जाय म्हण ताची आशा, ताची खुशी आमी विसारया. सांगया जेसू, बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा, आमचेर तूं नदर घाल, आमकां बरें कर, आमकां सुडका दी, करपा दी, आमकां आपड, आमची कुटुंबां आपड. सगळ्या खातीर आमी मागता तांकां, आनी तूं करताय म्हणून आमी पाती येता. कित्याक आमी तुजीं भुरगीं, तुजें बाळ सम्या, तुजें बाळ बापा. E31 पेज 125. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा, तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा. हर एक दीस, हर एक घडी गुण करची सकत भोगता. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा. म्हणया आमी तुजें बाळ, तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा. हर एक दीस, हर एक घडी गुण करची सकत भोगता. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ बापा. वय आमी देवाची भुरगीं, ताचें बाळ, तेच देवान आमचो मोग केलो. त्या आमच्या मोगा खातीर ताणें ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो. कोण असोच नास जाय उंचो, ससान जिवीत ताका मेळ्ळा आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतनाच ताच्या एक वडान आसा जंय जेसून मागलें, अशें सांग खातीर. बाबा, ते समेसी एक साव जसो हांव तुजें थंय एक कुडान आसा, त्या परी आमी मागया सम्या कडेन. वाड दाखय आमकां सम्या, वाड दाखय ती ससान जिविताची वाड, ती कुरपेची बेसांवांची वाड, ती संवसारी वाट न्हय. ती संवसारी वाट थंय सगळी सांडून, ते कोडेपण वायट सगळें सांडून, ती पातकां सगळीं सांडून तुका दिवन खरेपणी तुज्या भुरग्यां बरी आमी जियोन, देवाच्या भुरग्यां बरी उसवळाची जावन कुरपेन सर्गींच्या वाटेन चलोवंक आमकां फावो कर सम्या. वाट दाखय जेसू, वाट दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. वाट दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. वाट दाखय, वाट दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. ती खरी वाट सत जिवीत. दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. हर एक दीस, हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन. वाट दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. हर एक दीस, हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन. वाट दाखय, तूं वाट दाखय जेसू. मागया आमी बापा, पुता, पवित्र आत्म्या सगळें आज बेडोवन दितना आमकां आमची कुटुंबां, सगळो संवसार आमी बेटोवया. आमी विविध राष्ट्र खंय झुजां सगळीं आसा ती पयस वचो म्हणून, ते बेबिरांत कितें तत्वार आसा ते सगळे सम्याक थंय सारके बरें जावं, ते सगळे ताच्या नांवान बंदी जावं म्हणून, ताचे रास, ताची कशी योजना जारी जावं आमी मागया. ताची भुरगीं आमी सांगता मेळ्ळेलीं, एका मनान आमी मागतना दोगांनी एका मनान मागतना हांव दिता म्हणाले. ताच्या उतरांचेर, ताच्या हरी एक बसावण्याचेर पातयो जेसू थंय हरी एक बसावणे जारी जाल्यार आज आमी तेंच पातयोन त्या बावडचान मागतना जेसू आमकां मात्र न्ही, कोणा खातीर आमी मागता तांकां बरी करता, आपडता. शिकोन आज कश्टांत आसात, रिणांत, वायटांत, सबार आनी निराश चलवल्लीं, देदस्पोर कंगल जाल्लीं, मोना काळजां सम्याचे एकवटान पयस गेल्लीं, तसल्या खातीर आमी मागया. विशेष कृपे खातीर जायते जाणां मागणी करूंक जायना, सम्या कडेन विचारूंक स्तुती करूंक जायना. थंय त्या बांदपासंत आसात, आत्मीक कुर्डेपण आसा, स्पिरिच्युअल बॉन्डेज. ते सगळें ह्या संवसाराच्या त्या संवसारी ओंदोवण्यातान, त्या आत्म्यातान पयस सरोन, सुडका सोन आत्मीक जिवीत जावच्याक आमी मागया. आत्म्याक सगळें समर्पण करया. पवित्र आत्म्या देवान म्हळां, जेसून म्हळां, जोंच्या पयल्या पत्रांत वचवर 4 चवथी वळ
तुमचे सवयीची येतात आत्मा या संसारात आत्म्या प्रास बळा अधिक the one who is in you is greater the one who is in the world आज सगळे संसार आमची पवित्र सभा आमच्या मगाच्या मनशा सर मागण्या विसा हांगासर राहिली सुबार ते सवा भाव भयणीची सक्कड बेटवून दिन आमी मागया सांगे आमी राख आमकां सुमया राख आमकां पवित्र आत्म्या राख म्हाका तूं राख म्हाका आत्म्या राख म्हाका तूं राख म्हाका आत्म्या राख म्हाका तूं राख म्हाका आत्म्या पवित्र आत्म्या आमकां राख म्हाका तूं राख म्हाका आत्म्या हर एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका आत्म्या हर एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका दोन्ही हात बाऱ्या स्तुती करया हालेलुया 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 समया आमकां तुज्या कृपेन बरें तुजी बरगी आमी तुज्या पुताचे सुतय तुवें आमकां सोडयलें पवित्र आत्म्या आमकां आमचे थंय तूं आसाय वस्ती करताय आस आमचे कुटुंबाचेर आमच्या घर सोते सवा संवसाराचेर फुडारांचेर आमच्या पवित्र सभेचेर हांगासर आयिल्लीं त्या सवा मागणी सक्कड भेटोवन मागता हांव सर बायटांतली मानपासांतली पिडेन निवार इन द नेम ऑफ जीसस I come against all pattern spirits every evil and sickness be bound I release every blessing healing deliverance and anointing in your name Jesus तुझ्या नावान आमकां बोरीं कर सोडका दी सोडवोन दी तुजी कशी योजना आमचे थंय हर एकल्यान थंय तुजेर पाती येतल्या तुजी भक्त आदारतल्या स्तुती करतल्या आज कवलो मारचे हर एकल्यान थंय जारी सा bless and heal and deliver and sanctify us Lord in your name तुझ्या नावान आमी मागता आमेन सर आमची त्या सवा मागणी आज मी आंबेटी तसना हांगासर आयिल्ली त्या सवा प्रत्येक तरान आज भेटोवन दिता जल्मा दिवस आचरण करची 8th birthday Jonathan D'Souza Barkur 90th birthday Mark Martis Kolhapur Alden Devin D'Souza Richard Cardoza Mahim Abri D'Souza 70th birthday Mary D'Souza birthday Richard Cardoza Mahim Vedamsh 4th birthday या जल्म दिवसाचरण करचेल्या समेत संगत मी मागता देवाची विस्तार आशीर्वादा तांचेर सदांच आसो तशेंच सर्गांची ते सवा मरीना क्रासा मुंबई फर्स्ट होली कम्युनियन एनिवर्सरी ऑफ निहार मेलरॉय आणि मेलोनी डिसोजा रुजाय फॉर ऑल ब्लेसिंग्स प्रिमा ज्योती बेनिस तशेंच विशेष बेसांव लाभलेले खातीर लीना मस्करीन समक मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दिवया प्रत्येक ते सवा फजीर तावन सेवरीन कुटिन्नो भुरग्यांच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी शिकपा खातीर जेम्स जेडन जोशुआ आनी कॅरोलीन फेल्सी मतायस बऱ्या भलायके खातीर बरें काम मेळचे खातीर युलालिया रोज गोवियस UK एक नवें घर मेळिल्ल्या खातीर तशेंच for better growth and success at workplace Delphine and ek tesav to receive hard-earned money and funds which is stuck in a bank that chaptik tesavangati Delphine ache sove amka aslari ek tesav ami samyak betavya deva din jalyan soda sami kadiya birthday remembrance late Mark Mendonça devadin Montina D'Souza 20th death anniversary Alangar Francis Dias Tallur 7th Mass Bernardo आणि Ludina De Silva Carvar devadin Chivan Pereira Pulgandli Atmagati Priscilla आणि Peter devadin Elise Castellino Cyril Lobo आणि कुटुंबाच्या संध्यां खातीर Alice Fernandez first death anniversary Cassia Piat आणि Santan Luis Kinigoli 17th death anniversary Valerian Coutinho Pakshigere devadin Antoinette Joseph Katinjin Kuwait Alice Fernandez first death anniversary Cassia Deisa Kutmant Sri Lankatir Mudbille Town तशेंच Miskit Kutmant Sri Lankatir Kanejar Town Dita Misita Priscilla Disa
David Nelis Castellino, Belchoi, Joseph Katinjan Kuwait, Sylvester D'Souza, Maurice and Magdalene Pinto, 40th death anniversary Elisa Cardosa, David Jerome, Teresa Lobo, Puttur, death anniversary Joabel Rodriguez, David Marina, 45th birth remembrance, तशेंच late Benedicta Fernandez birth remembrance. आमच्या त्या सवासवे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचे बेस्ट हांव आतां सोन घेवया. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नाव वीणा. पहिल्यान हांव देवाक अर्घां दिता. म्हाका बरे आवय बापूय भाऊ भयणी बरो घोव आनी बरी बरी भुरगीं दिवन बरें कुटाम दिवन बरें घर दिवन आनी ह्या संवसारान सोम्याची ग्रेस्त काय भोगचे भाग फोव केल्ल्या खातीर हांव पहिल्यान सोम्याक अर्घां दिता. एक 4-5 म्हयन्या पयलें हांगासर सुटकेची रितेर आसली. बेंगलोरतोन ब्रदर्स आयिल्ले. त्या सुटकेच्या रितीर हांव हजर जाल्ली. 3 दिसांची रितीर ती. तिसरे दीस आयतारा दीस ब्रदरान म्हळें हांगा कोणाक थनांत कॅन्सराचें लक्षण आसलें तें गूण जालें म्हूण सांगलें. हांवें चिंतलें हांगा मस्त जाण आसात कोणाक जावंक पुरो म्हूण हांवें चिंतलें. त्या दीस घरा येताना राती 9 वरार हांव म्हज्या तुवे कडेन उलयतना म्हजो हात लागून गेलो. तेन्ना म्हज्या हाताक एक फोड लागल्या बरी जालें. हांवें तक्षण म्हज्या एकल्या फ्रेंडा नर्स फोन केलो. ते म्हणाले फाल्यां सांगा ये म्हूण. त्या दीस दुसरे दीस हांव डॉक्टरा कडेन येताना डॉक्टरान आपटना म्हाका दूख सुरू जाली. निसय की म्हाका त्या दीस मुसर दूखय नासली कांय नासलें. डॉक्टरान आपटल्या उपरांत दूख सुरू जाली. आनी ताणें स्कॅन करून सांगलें पळयताना तो म्हणलो तांचो पू जाला म्हणलो ऑपरेशन करीचें म्हणलो. सोम्या कडेन सांगलें तुजी खुशी कितें करूंक हा तूं कर. आनी ऑपरेशन जालें. 7 दिसांचो रिपोर्ट आयलो. संपूर्ण नॉर्मल आसा कांय प्रॉब्लम ना. डॉक्टरान सांगलें येदे व्हडल्या अजाप म्हज्या जिवितान जेजून केल्ल्या खातीर हांव जेजू काळजान तो अर्घां दिता. हांवें इतलो वेळ केल्ल्या खातीर साक्ष दिवंक ताचे कडेन बक्षाने मागता. आनी तशेंच म्हज्या धुवेक बरें काम आनी बेंगलोरान बरी PG फोव केल्ल्या खातीर अर्घां दिता. आनी सोम्यान म्हाका ल्हान पिडा दिवन ल्हान कश्ट म्हज्या जिवितांत म्हज्या घरांत दिल्ल्या खातीर हांव अर्घां दिता. कित्याक ताणें तशें केल्ल्यान हांव ताच्या जशीन आणखी लागीं वचूंक ताणें म्हाका एक अवकाश करून दिला. जेजू तुका हांव अर्घां दिता आनी येदोळ मुसर हो स्वास सोडूंक म्हज्या सांगाता तूं रावल्ल्या खातीर तुका काळजान हांव अर्घां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. गीत नंबर 31. गीत नंबर 31. सर्वेस्परा आमच्या रसनारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसणारा तुझो आधार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां सुमी आयच्या लितुर्जीन वाचपान बरो संदेशाचे एकवटान आमी आसो. मागणें कर तशा कृपेंत आमी जियोंक आमकां आपयता. मागण्या प्रास वर्त तें मागणें जावन आसा मीस
मिसाचें बलिदान जेजून कुर्सार बडयल्लें मागणें केल्लें आमचे खातीर आमी सदांच बडयता. आज ब्रेसरसो दीस जाल्ल्यान पवित्र एवकरिस्ताक आमी मान करता. आज हांव जेजूच्या कुडी रक्ताचे संस्काराचे मीस करता. त्या मिसांत वांटो घेत आसतना त्या सुमयाची कृपा आमी मागया. ताचे ते आमी एकवटान आसूंक मीस आनी हेर मागणी कितें आमी करता आमच्या आदाराक येतात. एक बोर आमचे दोळे आमी दांबया. देवान आमकां दिल्ल्या उठ्या देण्या खातीर, ते कृपे खातीर आनी आज आमकां दिवच्या कृपे खातीर आमी अर्गां दिता आसतना सुमार पोवडी आमी ताचे एकवटांत आसनांतल्या खातीर ताचे तावन भायर गेल्या. कृपा आमी उगडायल्या. आमी जायत्यो अडखळी गेल्ल्यो आसात. दुबाव नापत्यांनी आमची आळसाय सगळें सुम्याक दिव्या. ताची काकुळट आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. बापा तुझ्या महिमे पसत आनी मनशांच्या सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोलीक रक्तान ताणें तुका एक पवित्र परजा सोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमोन तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणाचो फळ आमकां मेळो असो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. सिराखाच्या पुस्तकांतलें वसप. तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो. ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मळाप धांपलें आनी 3 फावटी उजो सकला हाडयलो. एलिया तुज्या आजापणी तूं कितलो महिमेवन. आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बाडाय करूंक जाय. महानतेच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पाताळांतलो उठयलोय. तुवें रायांक नासा पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक तांचे खाटी वयलें सकला घालें. सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरो पर्वतार शिक्षेची फरमानां. फारीकपण घेवंक तुवें रायांक आनी तुजो जागो घेवंक प्रवाद्यांक मागलें. उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोस जळच्या आदीं शांत करूंक, बापायची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुना स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणी तुका पळयलां आनी जी मोगाण मेल्या ती सुभागी. कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. एलियाक एका भोवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या आत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितान खंयच्याच अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दमोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें.
आणि मरणान लेगून ताची कुडीन प्रवाद केलो. आपल्या जिवितान ताणें विजमिता केली आनी मरणान ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो. इतलें सगळें घडलें तरी लोकांनी प्रायचीत केलें ना वा आपल्या पातकां पाट केली ना. देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वासीत केली आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपडायली. देवाचें उतार हें. देवाचे वड उपकार. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. सर्वेस्पर राजवाड चलयता परतवे उल्हासूं. दर्या कारावळीचे गांव आनंद भोगूं. खूप आनी काळो तांचे नेसण. न्यायनी ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. एक उजो ताची वाड तयार करता. भोंवती ताच्या दुस्मनांक तो ग्रास येता. ताची जगलावणी पृथ्वी उजवाडायता. संवसार सगळो भियान थरथरता. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. पर्वत मेणा बरी करतात. पृथ्वीच्या दर्या मुखार मळब ताचें नितीवंतपण परगडता. सर्जानांगा ताची महिमा नियाळतात. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. बोंब्या पुजा करतात ती. आपल्या कुरड्या देवांची बाडाई उलयतात ती. सगळी लजेक सांपडोवन दीत. सगळे देव ताचे मुखार सरपडतात. श्लोक. तुम्ही नितीवंतानो सर्वेस्परा थंय संतोष पावा. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशें करता. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमनेंत जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही मागतना अनभवडच्या बरी जायते बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हण ते चिंतात. तुम्ही तांची बरी करी नाकात. कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज्य येवं. तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका आनी खोट्या तावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मुखार भोवनो आनी भयणीनो, आयचो विशय मागणे आसो. मागणे एक सळावळ, एक संबंद देवा आनी पेल्या थंय आमी आसा करचो. हाच्या पयल्या वाचपान पळया एलिया आनी एलिशा सिराकाच्या ग्रंथांत आमी वाचलें. देवाचे मनीस प्रवादी तांणी कितें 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 केलें. तांणी म्हळ्यार ती देवाच्या एकवटांत आसून कुरपेन तांकां कितें साध्य नातलें तें आसा. देखून तशेंच आज आयच्या वांजलान जेजू म्हणटा, आमी मागणें करतना बडबडचें म्हणून ना. कितलीं वरां आमी मागता आनी कितें कशें मागता तें गरजेचें. मागणें आमचें जिवीत. जर आमचें मागणें आनी जिवीत सांगत हावेता, आमी मागच्या की चिंतच्या की पयलें देव सगळें दिता. कित्याक आमच्यो गरजो तो जाणा.
आनी आयज जेजून शिकयल्ले मागणे तेंच आमकां सांगता. 3 देवाच्यो गरजो, 4 आमच्यो, तातूंत 7 ते सवां आसात. 3 देवाचो म्हळ्यार आमचे बापा सगळींच्या देवान आमकां म्हज्या बापा म्हण शिकोवन आमच्या एकवट गरज. जर आमी बोगसून मागता, कांय धरनासतना मागता, अडखळ घालिना, बापा बरी, जेसू बरी, आनी कितें जशें सर्गी तशें भुमी तुजें नांव पवित्र जावं. देव पवित्र आमी म्हूण येतालें, जेजून शिकयतालें तूं पवित्र, तुजें नांव पवित्र आसा म्हणून. तशें न्ही, पवित्र जावं जाल्यार कोणें करीचें? आमी करीचें. जेन्ना आमी देवा थंय आमी एकवटान आसून देवाक आमी पवित्र करता आनी देवाची वळख आमी हेरांक दिता. खाली मागणें कर न्ही, आमच्या जिवितांत आमी दिता. आनी तुजें राज येवं, ताचें राज सताचें, नितीचें, आमी म्हणटा समाधानाचें आनी पवित्र आत्म्याचें संतोश दिवचें. तुजी खुशी म्हळ्यार देवाची खुशी जावन सगळ्यांनी बचाव जाय. सगळ्यांचो मोग करता, आमचो मोग करिनातलोंचो मोग करता आनी सगळ्यांक आमी सांगाता घेता. तर एकवट मागणें देवा आनी पेलातें एकवटान आसून आमी करतना उरलें सगळें देव दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, आमच्या जिविताचेर आस दिश्ट घालया मागण्याचेर. कशें आसा आमचें मागणें, आमची सळावळ देवा आनी पेलातें. ताची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C20, C20. बापा सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्तमासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलून. आमचे मोडले कांय ना संवसारांत, सर्व आमचे तुझे देणे आमकांच दिता बलिदान. पवित्र कर हे आमचे जिणे. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या अख्ख्या पयसेवेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलये सोडा समी संभ्रमतां तितलेय पवडी जेजून केल्लें आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवय संपूर्णायक पावता. ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपणी ह्या पवित्र कुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो खरो याजाक निरंतरी भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे बसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे बसत वारयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय.
बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसंगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मोगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल्स समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमा समेस सांग पवित्र आत्म्या वरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसांची दाय कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष कन सार नोळम सुगडणार जुजय फ्रेनार्ड मेर्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे येसुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मागण्या मुखांतर सदांच देवाच्या एकमेकाच्या एक वळान आमी आसूंक आमचें जिवीत आमचें मिसांव फळादीक जावच्याक जेजून केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येव, तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विज्ञान वरांतली आमकां निवार. दायगुण्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक सवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येत्या राजवड चलयता आई ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया आमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मागणे करणच आसा. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी समयांत म्हाका फवना जेवत्रांस भलायकी मेळटली. काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपका. राखताय म्हाका सदां तूं मोगा. भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार. जीवन मुझे धनिया कर नंद. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या आवडासा बेटोंक फरमायला. त्या यज्ञात आमी वांटो घेतला. तशें बराबर आमा सुमैसां खेरीतपणी तुज्या याचनिकांक तुका बेडिल्लें सासणीक देणे कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मगशनो मागणे करूंक उडास हांव काडटा आमच्या मंदिरा खातीर सर कामां येवजना आनी रतिरां खातीर प्रत्येक तरां सावन संजेर 5 वरां तावन आयतरा दनपरां पर्यंत कन्नडांत विशेष रतीर हांगासर चलतली. त्या पासून मागा आनी तुमकां पुरसूत आसा तर तुमी येया, सांगात मेळोन रतीर करया. देवाची कृपा आसून ताच्या आनी एकामेकाच्या एकवटांत आमी रावया आनी आमचें मिसांव करया. वचून येयात. जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत भरत्या उपकार तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी तीन जियेवंक आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत भरत्या उपकार तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत पुरुषाचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.